आमी पळयतात की गोंयाक जे माड पाडपी जे पाडेली आसा तेंची संख्या जी आसा ही कमी जायत आसा आनी पळयतात की यूपी बिहारासान जे लोक येतात खंयच्या तरी ट्रेनिंग घेतात आनी त्या लोकांचे माड जे आसा हे पाडपाचे काम करतात आनी खूब डिमांडा आसात कारण पाडपी जे गोंयकार जे मूळ गोंयकार जे पयले ते खंय तरी गायब जाल्ले आसात आनी तेंची रेट समज पयली जाल्यार खंय तरी 80-90 अशी प्रत्येक माड पाडपाक ते घेतात। आता पयलींचे गोंयकार आसा तेंचे भुरगे आसात तेणी खंय तरी माडार चडपाची तेंकां ट्रेनिंग आसा पूण तेंचे कडेन खंय तरी मॉडर्न टॅक्नीक जी आसा जे आतां यूपी बिहारी जे पाडेले आसात ते घेतलेले आसा तेणी मशिनां ती तेंचे कडेन घेवपाक ताकना। पूण अशेंच खंय तरी हे प्रॉब्लेमाचे जे सोल्युशन आसा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट सांगे ZAO आसा अग्रेश शिरोडकर हेणे केल्ली आसा, एक मोहीम केल्ली आसा जे आमचे गोंयकार जे पाडेले आसात ते खंय तरी तेंच्यान मशिनां घेवपाक जायना त्या खातीर ते खंय तरी घरा बसून आसलेले तांकां परत एकदां तांकां काम धंदो सुरू करून दिवपाचें काम जे आसा तें तेणी केल्लें आसा